आशीर्वाद तरी दी मुगो तकले रात तरी दिलो जिकू म्हण सपोर्टास न्ही सपोर्ट आसूंक जाय सगळ्यांचे. हा गुड सगळ्यांचे न्हू आमचे न्हू म्हण. या पुढे आमची मते कोणाला आमची मते कोणाला आमची मते कोणाला आमचे मते गोवा फॉरवर्डला. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचा भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे सैन्याताई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. सैन्याताई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. नेत्रावळी आम्ही डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता. लोकां कडल्यान रिस्पॉन्स कसो आसा? आयज आमी न्हेतुले जे जे घरा आमी भितर सरल्या थंय आमकां कोणाकच सांगपा पडना की आमच्या नाल्लाक तुमी वोट करा म्हणून. तीच जावन आमकां सांगता बाय तूं सायडीन तूं कांय भिनाका आमगेलो फूल वोट तुका अशें म्हणून तिणें आमकां सांगलेलें आसा. आनी आमकां तेंचेर आमकां विश्वास आसा ती आमकांच वोट मारतली आनी आमी नाल्ला जिखून हाडटली म्हणून 21 तारखेक. संतोष, डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करतना तुमी पयलां आसतलें की लोकांच्या तोंडा वयल्यान कळटा की कोणा सायडीन आसता. हावभावा वयल्यान तुमकां कितें दिसता? पयली सुवातेर हांव सगळे म्हाजे जे कार्यकर्ते आसा तेंचे आभार मानता, कारण ते ह्या 4-5 दीस हाजे बरोबर भोंवतात. आनीक तशेंच नेतुर्लेकारांचें हांव स्वागत करता, ज्या नेतुर्लेकारांनी आमकां गांवांक रिस्पॉन्स दिला. सकाळच्यान आमी भोंवतात, इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा की आमी फक्त तुमची वाट पळयताली दारां केन्ना पावतली अशें. तुमी ना येयली जाल्यार सुद्दां आमकां कोता येताली. आमी ते सगळे हेजेर पळयल्यार टीव्ही युट्यूबार पळयतात, वॉट्सॅपाचेर पळयतात, बाकीचे मिडिया माध्यमांतल्यान आमी पळयतात की आमकां असो रिस्पॉन्स आसा. लोकांनी सगळे आयज ठरयल्लें आसा की 20 तारखेर कितें करपाचें आहा तें. फक्त तेंची तयारी फक्त गांवां वचून आमी शक्यतो जाता जाल्यार डोर टू डोर येयात, नाजाल्यार तरी सुद्दां आमी तुमचे आसात अशें म्हणून सांगलें तें. खास करून नेत्रावळीचो भाग म्हणल्यार ह्या भागांनी सदांच BJPचो दबदबो आसता. ह्या सुभाष फळदेसाय हांगा रातची 11:30 म्हणल्यार लोकांच्या दारांनी दिश्टी पडलो. कितें भंय आसा हो? डेफिनेटली भंय आसा, कारण आज जेन्ना लोकां मदीं कौल मागपाचो आसा तेन्ना कळटा की आपणे कसली कसली कर्म केले आनी ताजें आपल्या फळ कितें मेळटलें हें प्रत्येकाक खबर आसा. सो आज नेत्रावळी भितर साहित्य संतोष गांवकर हे आयिल्ले आसा आनी ज्या तरेन हांगच्या लोकांनी तिका वेलकम केलें आनी सबमनूच दिलो, खरेंच दिसता की लोकांकूय आज जाय जी चळवळ आमी सुरू केल्ली की साहित्य संतोष गांवकरांतल्यान हे लोकूय पळयता. हय, आमकांय आमी रावल्या 20 तारखेक की हे सगळें करून एक दादागिरी, जी गुंडागिरी किंवा जे एक दडपण करता तांकां एक प्रत्युत्तर दिवपाक आमच्या मतांतल्यान. आनी 20 तारखेक भरघोस मतां हांगच्यान नेत्रावळीच्यान तरी बरी मातून प्रचंड मतां हांगा मेळटली. आनी आज लोकांचें अशें जालां, थोडी दडपशाही आसा, लोक थोडे भितात, म्हणून लोकांनी आमकां जेन्ना आमी वता तेन्ना लोकांचे चेहरो आनी हावभावाचे जेन्ना जशा तरेन ते तांची बॉडी लँग्वेज तातूंत आमकां कळटा की कोणाचें कितें मनाक कितें आसा.
थोड्यांची जे आयज ग्रुपिजम आमी पळयलां की नोकरी स्वताक जाय भुरग्यांक जाय आनी लोकांक फुडाकार घेवन सांगली वता की डेव्हलपमेंट तुमची बरी जातलें हे गोश्टीचेर कितले तुमी उलयतले? असो प्रत्येक ग्रूप हे म्हाका दिसता प्रत्येक एक गांवांनी आसताच की तांकां गांवाक कितें बरें जाय सांग्या खातीर कितें बरें जाय तांचें पडिल्लें नासता. तांकां फक्त आपले स्वताचें सादचें, स्वताच्या भुरग्यांचें सादचें आनी आपल्याक कसो फायदो जातलो हेंच पळयता. पूण लोक आज नेत्रावळीची किंवा बाकीच्या 5 पंचायतींतली जनता ही पिशी ना. लोक तांकांय पळयतात की तांच्या म्हऱ्यान येवन सांगपाचो फाटलो हेतू कितें आसा. सो अशें लोकां कडल्यान ते लोक सावध आसाच. पूण हांवूय एक विनंती करता, जे लोक आज तुमकां सांगता ना अशें आसा आमी अशें करपाक जाय, जे आज जी दडपशाही ते तांकां पडून वचूना, तांकां फक्त स्वताचें सादोवपाक जाय. अशें लोकां पासून ह्या लोकांनी सावधगिरी करची. तुमची कोणाची कामां करपाक किंवा तुमची बरी करपाक ते येवना की ते तुमचो फटिंगपणां तुमकां सांगून तुमची मतां घेवन आपले सादोवपाक आयल्या, आपल्या भुरग्यांचें सादोवपाक आयल्या. मेशो भायल्या भितरलें हें चलताच. ह्या भितर आमी नेत्रावळी पावल्ले आसा. कितें म्हणपाचें आसा तुमकां रिस्पॉन्स? आमी जिखता हे 100% आमी थरयलेत आनी आमकां ते दिसतालें बीन. पण आमकां दिसतालें 500-600 मतांनी आमी जिखतले अशें. पूण आयज जेन्ना रिवण पंचायत जावं उगे पंचायत वाडे पंचायती आमच्या फेवरेबल पंचायत आसा, पूण तातूंत नेत्रावळी पंचायती सदांच भारतीय जनता पार्टी कडेन वळिल्ली अशी पंचायत अशी आमी धरतालेत. पूण आयज जेन्ना BJPचे सुद्दां लोक तांकां मत मारपी लोक हे स्वताक सांगता की एकूच सांगता की आयज 5 पंचायतीन ST वुमन रिजर्व जाल्ले आहात आनी आमच्या 5 पंचायतीन एकूय STची भारतीय जनता पार्टीची कार्यकर्ता ना काय कितें जी ह्या मुवमेंटाक लीड करपाक शकता अशी तांचे मदीं प्रश्न पडलेलो आहा. आनी ते आयज लोक मतां मारता म्हणटा म्हाका हें पयलें अशें दिसता की आमी उणें मिनिमम धरलें जाल्यार 1,500 मतांनी हें इलेक्शन जिखता 100%. आनी नेत्रावळीचो जर हावभाव पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता नेत्रावळी पंचायतीन सुद्दां कोणें अजाप दवरचें न्ही की गोवा फॉरवर्ड पार्टी नेत्रावळीन 200 ते 300 मतांची सुद्दां लीड घेवन मुखार आसली जाल्यार, कारण अशी परिस्थिती आज नेत्रावळीन जाल्ली आहा. आयज नेत्रावळीच्या बाजारांत ह्या भागांनी आमकां बरो प्रतिसाद आसा. उरलेलो भाग आयज सांजेर आनी फाल्यां धरून आमी कंप्लीट करतले. आनी नेत्रावळी पंचायतींत जावं वाडे जावं रिवणा आमकां बरो सपोर्ट आहात. उगे पंचायत ह्यो आमच्योच पंचायत जावं वाडे जावं रिवणा. आतां उरल्या ती भाटी पंचायत ती सुद्दां पंचायत व्हडलीशी वचची नात. त्या पंचायती सुद्दां आमचो भर आहा, आमचें लक्ष आहा. खंयची पंचायत आमी निग्लेक्ट करचे ना आनी आमी डोर टू डोर कंप्लीट करतलेत. 16 तारखेर सगळे कडेन आमी कॉर्नर मिटिंग्स लायलेल्यो आहात. लोकांना आमी पाविल्ले आहात. आमचो आनी एक ग्रूप लोकांक खास करून 1-to-1 मेळपाक तो सेपरेट ग्रूप केल्लो आहा. पूण तो आख्ख्या मतदारसंघात नाल हो सिंबॉल काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड एलायन्साची कॅन्डिडेट बाय साईन्या संतोष गांवकर ही बसल्या आनी नाल्लाचेर आमी शिक्को मारपाचो हे सगळ्या लोकांक कळून चुकलेले आहा. इतलेच लोकांना मागता मतां मारतले, पूण मत मारता आसतना ते मदें सिंबॉलाचेर मारचे, ते नांवाचेर ना मारचे, मदेंच मारचे. आमी जिखताय 100%. तुमचो आशिर्वाद आनी सपोर्ट आनी मोग आमचे सदांच दवरचो. देव बरें करूं. सर्वेश, आमी गेल्ली खूब इलेक्शनां पयल्या की लोकांक भायर काडटना पयलीं पयशे सांगचे पडटा, बाबा दिसाक 1,000. पण हांगा पळयलें जाल्यार लोक स्वताहून येवपाक लागले. हें डिफरंट कशें दिसून येता? ते आयज कशें प्रत्येक मनशाक आयज दिसून येयला की फाटली 4-5 वर्सां जी दादागिरी चलिल्ली आसा ती खंय तरी लोकांक काबार करपाची आसा. आयज प्रत्येक जण जो कॅन्डिडेट घेवन भोंवता, जी दुसरी ओपोजीट पार्टी आसा तांकां खंय तरी लोक काडटाले 500 रुपया 800 रुपया 700 रुपया अशें दिवचे पडटा. जो आमच्या फाटल्यान जो आयज लोकांचो मोग दिश्टी पडटा आनी जे आमचे थोडे येवचे बी आसा तेंच्यांनी 1 रुपया आमचे कडेन केन्ना अपेक्षा केली नासलेली आनी आजुनूय बी तेंच्यांनी केले ना की आमी तुमच्या वांगडा आसा, तुमी चला मुखार म्हणून. फक्त कशें लोकांक थोड्या मनां लोकांक भंय आसा भायर सरल्यार कोणा ट्रान्सफर येतल्यो, कोणा आनी कितें जातलें. पण लोकांनी तो विचार आतां सायडीन दवरलेलो आसा. ते सगळे लोक सायडीन दवरून मुखार सरलेले आसा. लोकांनी आमकां नितोली भोंवता आसतना इतले बरे प्रतिसाद मेळ्ळा की बाबा तुमी चला मुखार, आमी आसा तुमच्या फाटल्यान म्हणून. सो अशी ना की आतां लोक ते पयलीं दादागिरी कोण भितलो अशें म्हणून. आतां लोकांनी सगळ्यांनी विचार केला की 20 तारखेर त्या मनशाक आमी सारकी बुद्धी शिकयतले आनी 27 खंय जागा दाखोवपाचो आतां दाखयतले म्हणून. सो देव बरें करूं. आमी नेत्रावळीच्यान एक ग्राउंड रिपोर्ट दिल्लो आसा की डोर टू डोर कॅम्पेनिंग चालू आसा. साहित्या संतोष गांवकर गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसीचो अलायन्स आसा. देव बरें करूं. रामकृष्ण